कमिशनरांक, हेल्थ ऑफिसरांक हें कळोवंक जाय. कारण गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक कंप्लेन करून गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान काम करपाची गरज ना. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी सु मोटो ते एक्शन घेवंक जाय आनी ज्या ज्या जाग्याचेर अशे इलिगलिटीज चलता किंवा ज्या ज्या जाग्याचेर अशे डिस्चार्ज चलता, ज्या ज्या जाग्याचेर प्रॉब्लम्स आसा, त्या प्रॉब्लम्साचे सोल्युशन्स ह्या डिपार्टमेंटांनी, मुन्सिपालिटीन, ह्या सगळ्यांनी एकठांय येवन तें करूंक जाय. आमकां जर फोंडें निवळ दवरूंक जाय जाल्यार पयलें काम आमच्या फोंडेकारांचें जशें आसा, तशेंच मुन्सिपालिटीचें तितलेंच काम आसा, तितलेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाचें काम आसा, तितलेंच सिवरेज डिपार्टमेंटाचें काम आसा. ह्या तिगांचें कॉर्डिनेशन जावंक जाय. आमची अशी मागणी आसा की इमिजिएटली सिवरेज कनेक्शन जी आसा ते तेंचे सिवरेज कनेक्शन कंप्लीट करची. लोकांकूय आमी मागता की तेंच्यांनी सिवरेज कनेक्शनां मागची आनी ते इमिजिएटली काम सुरू जावंक जाय. सिवरेज हे कितलो मोठो ब्लंडर आसा तो जरी आमकां खबर आसा, पूण एटलिस्ट तुमी इतले वर्सांचे इतले कोटी मोडल्या, तेजें कनेक्शन तरी जावं न्ही, तेतूंतल्यान आमकां कळटलें बीन. आनी मुन्सिपालिटी आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय विनंती करता की इमिजिएटली हे जे डिस्चार्ज ह्या खळयेन जाता मार्केटाच्या भायर, तेय तेंच्यांनी इमिजिएटली क्लियर करचें. जे पायपां तेंच्यांनी लायला, त्या पायपा वयल्यान उदक येता, तुमी सगळ्यांनी ते रिकॉर्ड केल्लें आसा. सो हे अशा प्रकारचे कारभार जो आसा तो फोंड्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. ताचे मदीं कॉर्डिनेशन ना. खंयच्याच डिपार्टमेंटा मदीं कॉर्डिनेशन ना अशें आमचें मत आसा. लास्ट एक दोन आठवड्या पयलीं एक बेतोड्या तुमकां पळयलें आसतलें की 7 डेंगू पेशंट गावले. जेन्ना इन्स्पेक्शन जालें की तेन्ना नदरेक आयलें डिपार्टमेंटाच्या, हेल्थाच्या, पंचायतीच्या की दत्तगड आनी वैद्यनगर हांगा मॅक्झिमम जी घरां आसा तांकां सेप्टीक टँक सोपीट ना. तेंगेलो जो ह्युमन वेस्ट आनी डोमेस्टीक वेस्ट जो आहा पळय न्ही, तो सगळो गटरांतल्यान येता आनी तो मेन जो पेरेनियल नाला आसा, जो बायत्या खोल्यांतल्यान सुरू जाता, दुसरे बेतोडा पंचायत लागता, खांडेपार पंचायत लागता, मुन्सिपालिटी लागता, कवळ्या पंचायत लागता आनी मागीर तो उणीर थंयच्यान दर्याक पावता. हे जो व्हडलो जो पेरिनियल नाला आसा पळय न्ही, हो हाय टायम आसा की आमी हो प्रिजर्व करपा जाय. कित्याक फोंडेकारांक लागून जर फोंडेकाराची इन फ्युचर 10-15 वर्सां जेन्ना उदकाची सामकी टेंशन येतली पळय न्ही, तेन्ना हो एकूच जो वॉटर रिसोर्स जी आसा पळय न्ही, ती आमची तान भागोवंक शकता. ताका लागून जे ओपन ह्युमन वेस्ट डिस्पोजल चल्लां पळय न्ही, ताका लागून व्हायरल डिसिजीस, डेंगू जाता आनी खुबश्यो अश्यो व्हायरल डिसिजीस आहा पळय न्ही, ज्यो ह्या डिसिजींतल्यान जाता. ताका लागून आमची मागणी आशिल्ली डिपार्टमेंटा कडेन की हे जे डिस्पोजल जाता पळय न्ही, हे डिस्चार्ज बंद जावचें आनी तेंचेर एक्शन जावची आनी जेंच्यांनी कांय कनेक्शनां घेतलेलीं ना अजून, तेंच्यांनी जाता ते बेगीन कनेक्शनां घेवची सिवरेजीची, जेका लागून जे डिस्पोजल जालां पळय न्ही, तें बंद जावचें. Thank you. आमचें गव्हर्मेंट, जे गोंयचें हेल्थ डिपार्टमेंट आसा, फोंडा म्युनिसिपालिटी आसा, हांचें कर्तव्य जावन आशिल्लें की आमकां बरें आरोग्य मेळपाक जाय, बरें हेल्थ मेळपाक जाय जाल्यार पयलीं हे जे नाला हितूंतल्यान जे डिस्चार्ज जाता ते बंद जावपाक जाय आशिल्लें. एवरी 6 मंथ इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आशिल्लें. This is my point. Health department plus municipality plus panchayat, स स म्हयन्यांनी तुमी खरें इन्स्पेक्शन करपाक जाय की हेजी प्रोग्रेस कितें आसा, हेजी कंडिशन कशें आसा. लास्ट मिनटाक लोक डेंग्यू जावन मेले की मागीर उठपा जायना. हांगा सरकार आमचें एकूच सरकाराचें हें आसा की मेले कितें जागे जाता, खंय खड्डे मारले थंय मेले, थंय जागे जाता. आनी आतां गवेरेडे लोक मारिता, थंय मेले त्या जागे जाता. अशें जावपा जायना. Prevention is better than cure हें आसपा जाय सरकाराचें. तांकां फक्त आमचें कॅर केन्ना आसता? इलेक्शना टायमार. तेन्ना आमी मनीस आसता, मागीर आमी म्हाका दिसता कोण ते आमी खबर ना. तेन्ना म्हाजी एकूच विनंती आसा की जे जे तुमी आतां सगळें सोडलेलें आसा, ह्युमन वेस्ट म्हूण, फॅक्टरी वेस्ट म्हूण, सगळें फॅक्टरी वेस्ट सुद्दां आसा, सगळें नलान जालें. आमचे रिवर जे आमचे जे वॉटर रिसोर्सीस आसा ते काबार केल्ले आसा. तेन्ना हेल्थान, म्युनिसिपालिटीन लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. आमकां नागरिकांकूय एक सुरक्षा मेळची. हेल्थ is wealth म्हणटा, तेन्ना हें सगळ्यांनी जावचें अशें म्हजी मागणी आसा. आज इन्स्पेक्शन केलां म्हणजे कितें जातलें? आमी होपफूल आसा की आमकां नवी एम हें मेळिल्ली आसा, आमकां हेल्थ ऑफिसर आमकां नवी मॅडम लोटलीकार मेळिल्ली आसा. ताजे कडल्यान आमकां आमी आशा बाळगिता की आमकां हें मेळटलें, होपफूल अशें सक्सेस मेळटलें. ही सगळी यंत्रणा जी आसा, ही सगळी न्हिदिल्ली आसा काय म्युनिसिपालिटी धरून ते? ओपन आयज आमकां दिसता हें कितें कितें तरी हितून मिस्टेक आहा, तें करेक्शन करपाक जाय हें सगळ्यांक दिसता, पूण तरी आसतना कोण एक्शन घेयना. This is not new. रवीबाब आशिल्लो तेन्नाय हेंच आशिल्लें. 25 वर्सां आमी हेंच पळयता. म्हाका आज 52 वर्सां जाल्या, हांव हेंच पळयत आसलो आसा. हांगा सुदारणा म्हणटा करपा ना. आमी जेन्ना नागरीक उठ्ठा तेन्ना खंय तरी कितें पावलां उचल, नाजाल्यार हेंची पावलां कशींच चलना. हें जावपा जाय की तांचे जी सिस्टम आसा तो पयलीं कार्यरत आसपाक जाय. सिस्टम चेंज. म्हणून मुन्सिपालिटी काम करतली अशें जावंक जायना. मुन्सिपालिटी स्वतंत्र, ऑटोनॉमस आसा. मुन्सिपालिटी स्वतंत्र काम करूंक जाय. आमदाराच्या प्रेशरान कितले ते आतां स म्हयने आसा तुमचे कडेन आनी 6 म्हयने तुमी काम करा आनी विदाउट आमदार काम करून दाखया. तुमची कॅपेसिटी दाखया. तुमीच कटपुतले, तुमीच बावले अशें दाखयनाका. Don't prove yourself न्ही कटपुतली. सो तुमी काम करात न्ही, आतां तुमचे कडेन ऑपॉर्च्युनिटी आसा, आमचे कडेन आमदार ना, let us work. आमी पूण तुमकां मदत करता काम करपाक, but let us clean Ponda. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.